हे पळयात, लॉटरीचे कुपन आयज लॉन्च जाता थंय आसा. लोकांनी ह्यो लॉटरी विकत घेवपाक कशी गर्दी केल्या ती. हे चित्र अंदूचेच न्ही जाल्यार आतां दर वर्साचेच जाला. केपेंच्या गणेशोत्सव मंडळाच्या सोर्तीची क्रेज दिसान दीस वाडटा. ती विकत घेवपाक झुणींनी लोक येतात. कोटीच्या कोटीची इनामां आशिल्ल्यो ह्यो लॉटरी फकत केपेकारूच घेतात अशें न्ही जाल्यार गोंयभरांतले लोक ह्यो सोर्ती काडपाक येतात. आयतारा ह्यो सोर्ती लॉन्च जावपाच्यो आसा अशें कळटकच लोकांनी सकाळच्यानूच केपेंच्या मुन्सिपॅलिटी गार्डनांत त्यो विकत घेवपाक गर्दी केल्ली. गर्दी इतली की मंत्री निलेश काब्रालाक सोर्ती लॉन्च करपाच्या सुवाळ्याक भितर सरतना गर्देंतल्यान वाट काडची पडली. जाल्यार गार्डनाची गेट मोडीसर लोकांनी गर्दी केल्ल्या कारणान पुलिसांक परिस्थितीचो ताबो घेवचो पडलो. इतकेच न्ही जाल्यार गर्देक लागून रस्त्याचेर लेगीत येरादारीची कोयंडी जाली. केपें सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळाक लॉटरी खपाविशीं खबर आसता. लोकांच्या गर्देचेर कशें नियंत्रण दवरप हाची वेवस्था मंडळ करिनात म्हण थळाव्या लोकांनी तिडक उक्तायल्या. जाल्यार गर्दी हाताभायर गेल्ल्या कारणान पुलिसांच्या आदेशा उपरांत मंडळान लॉटरी आतां सोमारच्यान केपें कॉलेजीन विकपाचो निर्णय घेतला. केपें हांगा आयज हांगा जी लॉटरी आसा गणेशोत्सव मंडळाची तेजें उक्तावण जाल्लें आसा. पूण हांगा पळोवंक शकतात ती लॉटरीचें उक्तावण जातनाच हांगा जे कावंटर आसा ते बंद केल्ले आसा. कारण the मे मुख्य कारण म्हणल्यार हांगा जे एरेंजमेंट आसलेले ते खंय तरी अपुरे आसलेले. हांगची जी मंडळ ती मंडळ आसा तेंची खंय तरी हांगा पोलीस बंदोबस्त जाला ना, तशें लोकांचोय बंदोबस्त जाला ना. आनी त्या खातीर हे पळय आतां लोक तुमी पळोवंक शकतात जे लॉटरी काडपाक गेल्ले तेंची खंय तरी गैरसोय जाली, तशीच गर्दी जाली. आनी जी जे गर्दी लायनीक बायलो भुरगीं जी आसलेली ती खंय तरी चिड्डली. त्या खातीर पोलिसांनी जे मंडळाचो दबाव घातलो की खंय तरी हे जे स्टॉल आसा ते बंद करचे. पूण तरी सुद्दां लोक हांगा रावले आसा आनी मंडळान सांगलां की हे जे आयज कॅन्सल केल्ले आसा कुपनां विकपाची ती खंय तरी फाल्यां दवरले आसा केपें कॉलेजीक अशें तेणी सांगलेलें आसा. पूण हांगा खंय तरी एक इरिस्पॉन्सिबिलिटी दिसता मंडळाची. खबर आसा गेल्या त्या वर्साक हांगा खंय तरी गर्दी जाल्ली आनी ती गर्दी पळोवन सुद्दां हे वर्सा तांकां खंय तरी शिकवण मेळना अशें दिसता. आनी हे लोकांक आयज जे लोक येयल्ले आसा हांगा ते खंय तरी तळमळटात. ते हे मंडळान पळोवपाक जाय आसलेलें की कशें अरेंजमेंट करपाक जाय आसलें तें. तशीच हे गार्डनाची जी गेट आसलेली ती खंय तरी लोकांनी मोडून उडयल्ली आसा. आनी हांगा तेंचे पंडा जे तेणी स्टॉल घातला ते खंय तरी तेंची बोर्ड लायल्या ते खंय तरी मोडून उडयला. कारण हे मुख्य कारण म्हणल्यार खंय तरी गैरसोय. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरेश सतरकर.